आणि खंयचोय प्रोजेक्ट जाल्यार सरकार यांना बंद उडोवपाचो गोय धरून महाराष्ट्रातले बीजेपीचे मिनिस्टर ह्या प्रोजेक्टात इन्वॉल्व आसात. हो प्रोजेक्ट इलेक्शनाच्या फंडाचो पुरुमेत आसा असो दुबाव मारता स्वप्नेश सेल्लेकराचो आरोप. सरवणमयेच्या लोधा विरोधी आंदोलनान 66वा दीस ओपला. पळयात खबर विस्तारान. आमचे गोय आमचो गाव आमची शेतां आमची भाटां आमच्यो न्हंयो आमचे दोंगर दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना जिखतले रे जिखतले जिखतले रे जिखतले. गोंयांतले सगळ्यात व्हडल्या लोधा प्रकल्पा विरोधी आंदोलनाक 66 दीस जावन गेले. सरवणचें आंदोलन जसजशे दीस हुंपाक लागला तसतशी आनीक बेकायदेशीरपणां हाताक लागल्या. लोधाचो डायरेक्टर येवन सांगून गेलो, इधर कुछ भी इलिगल नहीं है. प्रत्यक्षात कंपाऊंड वॉल बेकायदेशीरपणान बांदला. 4 सर्वेंतल्यान गेल्लो कॉन्क्रीट रोडय इलिगल. खरेपणान हो प्रोजेक्ट सरकारी प्रोजेक्ट म्हणचो पडटलो. इलेक्शनाची बेगमी ह्या प्रोजेक्टांतल्यान जाता. एक्टिविस्टांनी सरकारी हेत एक्सपोज केला. आमी आनीक थोडे रिसर्च केले. ते रिसर्चांतल्यान आनीक इनलिगॅलिटीज कळपाक लागला. प्रोजेक्ट येता 2 प्रॉपर्टीन 2 सर्वे नंबरान 148/0 176/1. इतले दीस ह्या लोकांनी बोवाळ घातलो. इन्स्पेक्शन जाले, पंचायतीचे जाले, तलाट्याचे जाले, मामलेदाराचे जाले, डेप्युटी कलेक्टराक रिपोर्ट पावलो. डेप्युटी कलेक्टरान फाटल्या दिसांनी हियरिंग म्हणून घेतली. तेंचे ट्रेडिशनल एक्सेस टेनंटेड जाग्यार वचपाक हे कंपाऊंड वॉल बांदून तेंच्यांनी बंद केल्लेले आसा. पंचायतीक खबर आसा, TCPक खबर आसा. 176/1 कंपाऊंड वॉल बांदपाक परमिशनूच ना, कन्स्ट्रक्शन लायसनूच ना. तेजी फाटल्या म्हयन्यान कंप्लेन घालून आतां शोकॉज नोटीस काल गेला. TCPंतल्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा तांकां कंपाऊंड वॉलाची परमिशन आतां मेळ्ळा जून म्हयन्यान. फाटल्या दिसांनी ह्या कंपनीचो एकटो डायरेक्टर येयल्लो. तो सांगता इधर कुछ इल्लीगल नाहीये म्हणून. कंपाऊंड वॉल इल्लीगल बांदला. एप्रोच रोड जो कोमनिदाद जो जागो आसा रस्त्या कुशीक तो टेनंटेड लँडूय आसा. तितूंतल्यातल्यान हेंच्यांनी शिमिटाचो रस्तो बांदला. कॉन्क्रीट रोड तो आनीक 4 सर्वे नंबरांतल्यान मेन प्रॉपर्टी घेता. हो कॉन्क्रीट रोड बांदपाकूय परमिशन ना, इनलिगल बांदला. तेजी कंप्लेन घातला. आनीक खंयचो प्रोजेक्ट आसलो जाल्यार सरकार इतल्यान इंटरवीन जावन हो प्रोजेक्ट बंद उडयतले आसले. पूण हो गव्हर्मेंट स्पॉन्सर्ड प्रोजेक्ट रायट फ्रॉम महाराष्ट्रा टील गोवा BJPचे मिनिस्टर्स इन्वॉल्ड आहा हितून. तेका लागून हो सरकारी प्रोजेक्ट जाल्लो आसा. कोणाक फायदो जावपाक BJPक, बोथ महाराष्ट्र आनी गोवा BJPक फायदो जावपाक. पयशे जाय खंय तांकां इलेक्शनाक वाटपाक अशें दिसपाक लागला आतां. काम धंदो ना वा घरा वेळ सारना म्हणून लोक बायलां, चेडवां, तरणाटे आंदोलनाक बसले नात. सरवणकार गांव पण राखपाक बसल्यात. अख्ख्या गोंयांतल्यान 2च लोकप्रतिनिधी पोट तिडकीन ह्या आंदोलनाक तेंको दितना दिश्टी पडटात अशें म्हणत काँग्रेस खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस आनी RGPचो आमदार विरेश बोरकाराची आंदोलकांनी तोखणाय केली. अशी बाकीच्या लोकप्रतिनिधींनी लागणूक दाखयली जाल्यार BJPचो गोंय विकपाचो धंदो बंद पडटलो. आयकात शेर्लेकाराक. त्या सेम ब्रेदान हांव सांगपाक सोदतां की विरेश बोरकर आनी कॅप्टन विरेटो फर्नांडीस वी आर प्राऊड ऑफ देम. ते आमच्या सायडींतल्यान येता. ह्या 2 जाणांनी आतां हांगासर कितल्यो फावट्यो मारल्यो त्यो पळया. विरेशान आपल्या लेवलाचेर TCPन एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तो कंप्लेन घालपाचो आसा. स्टेट लेवलाचेर बिईंग एन MLA, बिईंग एन MP तेणें एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान सेंट्रलाक कंप्लेन मारलेली आहा EC ना म्हणून. असले लोक आमकां जाय, आनीक जाय. हेंची जर संख्या वाडली जाल्यार BJPचो जो धंदो चल्ला पळय गोंय विकपाचो तो रातोरात बंद पडटा. पूण हो निर्णय घेवप कोणी? हो निर्णय गोंयकारांक घेवचो पडटलो. आतां राजकारण कुशीक दवरा, पार्टीचें राजकारण कुशीक दवरा. गोंय प्रायोरिटी, गोंय प्रथम म्हणून वागया, विचार करया आनी एक्शन घेवया.
लोक उठ्ठा त्यांना सरकाराची फुट्टा असे म्हणत विरेश बोरकारान सीएम आणि टीसीपी मिनिस्टराक धारेर धरलो. एकीकडेन सरकार झाडां रोवपाचे इव्हेंट करता, दुसरे कडेन गांवांतल्या झाडांची कत्तल जाल्या. त्या मेल्ल्या झाडां खातीर आंदोलन करपी आंदोलकांची सीएमाक मात्तय दया येना. विरेश विसंगती दाखोवन दिता. असले तरेचे प्रोजेक्ट इलेक्शना खातीरच असतात हे कडेन विरेशाने बोट दाखयलें. लोक जेन्ना उठटा तेन्ना सरकाराची फुट्टा हें तुमी पळयलां आसतलें. आमी उलोवन करची ना, आमी करपाचें आसा तें जो टायम जेन्ना येतलो तेन्ना ते टायम येता तेन्ना करचेंच पडटलें. कित्याक आतां तुमी पळयता 66 डेज जाले तरी पूण एक सरकारा कडल्यान कांयच येयल्लें ना. अरे मातशें तरी काकूट करपाक जाय. ही बाबडी बायलां काम धंदे सोडून हांगा बसल्या, तेंची फॅमिली आसा, कुटुंब आसा, तो पळोवपाक जाय. फुडें तेंचे वयर सकयल कितें जालें नाल्यार कितें आसा. आनी मुखेलमंत्री जो आसा तेणें एटलिस्ट तांकां विचारपाक जाय, आपोवन तरी हाडपाक जाय बाबा हें आसा, आमी कितें तरी उलोवया, कितें आसा तें डिस्कशन करुया, कितें तें आसा तें. कोणाकूच पडलेलें ना, टीसीपी मिनिस्टराक पडलेलें ना. सगळे आपणाक जाय तशी मजा मारता, हांगा इव्हेंटां करता. अरे तुमी झाडां रोवपाची इव्हेंट करता, कोट्यांनी पयशे मोडटा, झाडां रोयता म्हणून. हांगा झाडां कितली कापली हें तुमकां पडलेलें ना. आख्खे दोंगर तुमी सोंपयले. हांवें तेन्ना पयलें आख्खें तप जाल्लें. तो एअरपोर्ट कसो जाता पळय तसो थंय जाल्लो आसा. सो हें जेन्ना दूख दिसता, कित्याक येदी व्हडली झाडां जे आयज आमकां तुमी पळयता गोंयांत कितलो पोल्युशन वाडलेलो आसा, पयलो असो पोल्युशन नासलो. सो हें कित्याक लागून जाता, कित्याक प्रत्येक कडेन तुमी झाडां कापलेलीं आसा. ती दाखोवपाची नाटकां कित्याक करता. आनी आतां इलेक्शन येयलां म्हणून तुमी नाटकां करता, लागीं इलेक्शन पावलां म्हणून. सो हें कशें आसा, आयज जो मुखेलमंत्री आसूं जावं बाकीचे तेंचे आमदार आसूं, ह्या आमदारांनी चिंतपाक जाय आमी गोंय करपाक कितें सोदता. आमी गोंय हें फुडल्या पिळगेक दवरपाक सोदता काय फक्त हें घाणाक घालून काबार करपाक, हें दिल्लीकारांक घालून पयशे येतले आनी काडटले इलेक्शना टायमार मोडटले. ही परिस्थिती आसा. तें आयज लोकांनी चिंतपाक जाय. हे आयज करता कितें, ह्या बिल्डरां कडल्यान पयशे घुलोवपाचे आनी मागीर जाय तशें लोकांक वाटपाचे. सो आमी एकूच सांगता, सरकाराक पडोंक ना, मात आमकां पडला. सो आमकां पडला म्हटल्यार आमकां स्टेप घेवचो पडटलो फुडलो. आनी ही वॉर्निंग आसा सरकाराक. फाल्यां समज तुमी ह्या तितल्या बेगीन तुमी हेजेर एक्शन घेयना, नाल्यार फुडली कितें कॉन्सिक्वन्सीस जातली ती तुमकां फेस करपाक रेडी राव.